प्रशांत आयज ही मिटींग जाली MLA जावं डीन जावं हेल्थ ऑफिशियल येयले हांगासर तुमकां गांवांत कितें जाय आतां हे हेल्थ सेंटराच्या बाबतींत? सगळ्यां पयलो आमचे आमदार विरेश बोरकर हेजे देव काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमची हेल्थ सेंटर आसा तेच तेणी इशू हो आसा तो हेल्थ मिनिस्टरा कडल्यान हेल्थ मिनिस्टरान आपली जॉयंट इन्स्पेक्शन टीम धाडली हांगसर इन्क्लुडींग डीन आनी तेजे सगळे मेडिकल स्टाफ. आनी आमची भरपूर डिमांड आशिल्ली, जशी आमची विरेश आमच्या आमदारान सांगलेलें आसा तशें एक्सरे फेसिलिटी जाय आशिल्ली आमकां, तशेंच ब्लड टेस्टिंग आमकां हांगाच जाल्लें जाय आशिल्लें. आनी तशेंच लेबर रूम आसा तो सारको इक्वीप केल्लो जाय आशिल्लो आनी टॉयलेट जाय आशिल्ली, कित्याक टॉयलेट भायर आसले कारणान डिलिव्हरी जावपाक बायलांक मातशे त्रास जाताले. सो आमी सगळी आमची डिमांड आसा त्यो आमी आमदारा कडेन घातलेल्यान आनी आमदारान आमच्यो हेल्थ मिनिस्टरा कडेन घातल्यात आनी आमकां प्रॉमीस केला डिनान की ह्यो आमी जाता तितले बेगीन हें करतलो म्हणून फुलफील करतलो म्हणून. सो म्हाकाय विश्वास आसा की आमचो आमदार विरेश बोरकर आसा तो ह्यो मागणी आसा त्यो आमच्यो कंप्लीट करून घेतलो म्हणून. सो हांव ताका काळजांच्यान देव बरें करूं. आतां कितलो टायम पासून म्हणजे आतां कितें कितलो तेंपूच जालें हिंगा हे इश्यू चालूच आहा, कितलो टायम पासून तुमी पळयता हें जातलें? आतां तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केलें ते हिसपान तेंच्यांनी 2 ते 3 म्हयने सांगलां आमकां, डिनान सांगलें 2 ते 3 म्हयन्या भितर आमी हें करतले म्हणून. आनी म्हाका विश्वास आसा की आमदार आसा तो ती फॉलोअप घेतलो आनी जाता तितले बेगीन हें करून घेतलो म्हणून. कित्याक हेज्याय पयलू मिटींग जाल्ली, सो ते लेबर रुमाचे बद्दल हेज्याय पयलू हें जाल्लें आनी तें आजून हें जावना, फुलफील जावना ती. सो आतां म्हाका खरेंच विश्वास आसा की जातलें म्हणून, कित्याक त्याचो रिस्पॉन्ड पळयल्यार खरेंच बरो दिसता रिस्पॉन्ड, आनी हेल्थ मिनिस्टरांनी इनवॉल्वमेंट घेतली हितून. सो म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन जातली म्हणून. आतां पळय तो एक कॉटर्स आहा न्हू, कॉटर्स आहा थिंगा ती ऑलरेडी इन अ डायलेपिटेड कंडिशन आहा आनी तें मोडपाचें आहा. आनी दोतोरान एक सजेशन दिलें की तें जाय गांवां खातीर, तें तुमी सजेशन घाल, तुमी कितें सजेशन? सो हांवें ऑलरेडी आमच्या आमदाराक सांगलेलें आसा की म्हाजो डिमांड आसा, म्हाजो पर्सनल डिमांड आसा की आमकां पंचायत आमची खूब धाकटी आसा. सो आमकां जर हेल्थ मिनिस्टरान नाल्यार कोण हेल्थ सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी जर आमकां थंय आमची पंचायत हें करपाक बांदपाक दिली थंय, सो हांव खरेंच तांकां हर काळजांच्यान देव बरें करता, कित्याक आमची पंचायत खूब धाकटी आसा, आमकां कांय फेसिलिटी दिवपाक गावना हांगसर. सो ती जर जाली आमची हांगसर थंय पंचायत जाली सो खूब बरें जातलें, खूब गांवां खातीर बरें जातलें. सो हांव रिक्वेस्ट करता, कित्याक ऑलरेडी आमच्या आमदाराक सांगलेलें आसा आनी तेणें तांकां सांगतलो. सो हें म्हाका हें आसा, विश्वास आसा की आमकां थंय आमची पंचायत जावपाक दिवपाची. हांव नको तेंचो आनी कितें प्लॅन आसा तो, पूण म्हाजी डिमांड आसा थंय पंचायत जावची म्हणून. तुमी तुमच्या पंचायतीच्या थ्रू बरयतले आमदाराक आनी हेल्थ मिनिस्टराकय? हांवें ऑलरेडी ओरली सांगलेलें आसा तांकां, हेज्याय पयलीं सांगलेलें, हेज्याय पयलीं आमी उलयल्लें. सो आतां तें हेजे कडेन आशिल्लें, कोण तो आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा, सो तेजे कडेन एक डिमांड वचताय. सो हांव आमच्या पंचायतीच्यान पर्सनली आमदाराकूय बरयतलो आनी आमच्या हेल्थ मिनिस्टराकूय बरयतलो.